मोगाच्या भाव भयणी, आज जनराची पहिली तारीख, ख्रिस्ता जयंतीचो 8वो दीस, बागयोन मरिये देवा मातेची दाबाजीक परब आज आमी संभ्रमताव. ह्या संदर्भार आयच्या मिसा वेळार आमी आयकल्लो वा आयकोनचो वांजेल तुमकां हांव वाचून सांगता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. गोवळ्यांनी धांवाधांवी वचून मरयेक, जुजेक आनी खावणेन न्हिदायलेल्या बाळकाक तांणी देखलीं. बाळकाक पळयतच ताचे विशयंत देवदूतान सांगलें सकट तांकां समजलें आनी गोवळी सांगतले तें आयकल्लीं सक्टां अजाप पावली. पूण मरी ह्यो सरसंगती आपल्या काळजान जागोवन दवरून त्यो आठयतली. शेकी गोवळी आपल्या आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडिल्लें. बाळकाक 8वो दीस भरतस ताका सुनत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भ समोवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. जेजू क्रिस्त मोगाच्या भाव भयणी, गेल्या त्या मंगळारा डिसेंबराच्या 25 तारखेर आमी जेजूच्या जल्माचें फेस्त आचरण केलें. ह्या फेस्ताक आमी बरी तयाराय केल्ली. पवित्र सभेन आदवेंताच्या काळार आमच्या जिणये बदलपाक उलो दिल्लो आनी पवित्र पुस्तकाच्या विविध वाचपा मुखांतर आमी सडवण्याच्या येण्याक कसली तयाराय करीचे म्हणून आमकां प्रेरण लाभलें. ह्या हप्त्यांत आमच्या सुमयाच्या जल्मा विशयंत जायतो आमी नियाळ केलो. तितलेंच न्ही, जेजूच्या जल्माचो संभ्रम आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या परिसरांत, आमच्या वाड्यांत, फिरगजेंत, इगर्जेंत आमी चलयलो. आज आमी मरयेची परब चलयताव. आमी आज नवें वर्स सुरू करताव. तुमकां सगळ्यांक बागी नवें वर्स हांव मागतां. ह्या वर्सा 2013 इसवेंत तुमकां बऱ्यांतलें सर्व बरें मागतां. 2012 वर्स आमी संपयलें. हें संपोवंक देवानच आमकां आदार दिलो आनी आतां आमकां हें नवें वर्स 2013 वर्स पळोवचे भाग आमकां फावो केलें. सांत थॉमसान घडिल्ल्या साक्रिस सोलेमनीस म्हणल्यार गितांत अशें बरयता: फाटल्यो संगती फळाफळ घेवन दीत, आमची काळजां, आमची उतरां आनी खारीं नवीं जावन दीत. सांत पावलो फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता: तुमचें मन ख्रिस्ताचें मन जावं. एकच मोगान, एकच आत्म्यान, एकच मनान तुमी एकवट सांबाळन म्हजो संतोश तुमी भरपूर करा. स्वार्थाक पडोवन वा फकळ दौलते खातीर तुमी कसलेंच करिनाकात. पगार खालत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. तुमचोच स्वंत आदाय या फायदो पळयनाकात. बगा हेरांचें बरेपण तुमी सदां. अशें आमची काळजां ताळे आनी कार्य नवीं करची ह्या दिशेन जायचे. आमच्या हर एका कार्यांनी आमी आमचें स्वार्थपण सुकयचे आनी हेरांचें बरेपण आमी पळयचें. अशें केल्यार आमी हे नवें वर्स फळादीकपणी सुरू करत फळादीकपणी आमी आखेर करतले. मोगाचेनो, आमी जेजू क्रिस्ताचे शिश्य जावन आसात. हें आमच्या व्हडविकेचें कारण.
आमच्या मध्ये क्रिस्तान आशेवचो एकवट आसजे. आमी जेजू क्रिस्तातय एक कूड जावन आसाव. कूड एक जाल्यारी जायते सांदे आसात आनी कुडीचे ते सर्व जायते सांदे जाल्यारी एकच कूड जातात. आमकां विविंगड सेवेक देवान आपोणे दिला. हे आपोणे आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी जियेताव जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताची एकच कूड जावंक पावताव. क्रिस्त हेरांक तावन सेवा घेवंक येवंक ना, तो हेरांक सेवा दिवंक आयिल्लो. जेजूस म्हणटा, संवसारी अधिकारी आनी धनी हेरांचेर धनीपण चलयतात, पूण हांव तुमच्या मदें एका सेवका बरी आसा. तुमी तशेंच जायचे. हे नवे वरास आमी आरंभ करतना पवित्र सभा आमकां मरियेचो उडास करून आमकां तिच्या हातांत घालता. आज पवित्र सभा मरियेच्या बिरुदां पैकी अत्युत्तम बिरुद तिका दिवन देवाची माता म्हणून तिका मान करता. हे नवे वरास मरिये मुखांत्र सुरू करता. मरी देवाची माता म्हणलें उतार आयकतना कोणा एकल्याक भोगता. तिणें देवाची माता जावची कशी? ती आमच्या मनशा सैमाची न्हय, तिकाच देवान रचयल्ले. देव सासणातावन सासण प्रियान जियेता. तशें आसता मरियेन देवाची माता जावंक साध्य ना. पवित्र सभेंत असलेच तक्रार सुरवेतावन आसले. 430 इसवेंत एरियन हेरेजी सूख शिकोवण पवित्र सभेन सुरू जाली. ती दीस वेता वेता बोळादीक जावंक पावली. कॉन्स्टँटिनोपलाचो बिस्प नेस्टोरियस ह्या तक्राराक सांपडलो आनीक ताणें मरियेक देवाची माता म्हणचे सारके न्हय म्हणून म्हळें. क्रिस्तांवांनी मरियेक देवाची माता म्हूण मान करचें या आपोवचें जाल्यार जेजूचे मनशा सैम आमी नेगार केल्ल्या वरी जाता तो म्हणालो. मरियेक आमी क्रिस्ताची माता म्हूण आपोवचें सारकें. कोण मरी देवाची माता म्हणटा तसल्याक बिस्प नेस्टोरियसान आपली नवी शिकवण हेरेज शिकयली. नेस्टोरियसान पवित्र सभेच्या सुरवेर तावन भावार्थी लोक कितें फातयोवन आयला असो गुमान केलो ना. भावार्थी पवित्र सभेन कितें फातयोवन आयल्यात ते ताणें लेखाक धरूंक ना. हाका लातीन भाशेन सेन्सूस फिदेई वा इंग्लिशान इंट्युटिव्ह सेन्स ऑफ द फेथ म्हणटात. तशें म्हळ्यार भावार्थी पवित्र सभेन कितें फातयोवन आयल्यात ते मागण्यांत उसारतात आनी तांच्या भक्तीपणा वरवीं तांचो भावार्थ दिसपडतो जियेतना देवशास्त्र कशें पापसाहेब आनी बिस्प वळखतात तशें ती वळखतात. देवाची माता म्हणून भावार्थ्यांनी वळखलेलें सत आजकालचें न्हय. अशें आसता नेस्टोरियसान शिकोवचें नवें शिकाप तें भावार्थ्यांच्या बोगणांक थाळ पडना म्हणून पवित्र सभेन सांगलें. तांच्या सेन्सूस फिदेई वा इंट्युटिव्ह सेन्स ऑफ द फेथ हाका विरोध केले. अशें पवित्र सभेन घुसपड गोंदळ उपजल्ल्या काळार एफेस गांवांत 430 इसवेंत आख्या संवसाराच्या बिस्पांची जमत आपयली. ह्या सभेचो प्रमुख विशय मरी न्हय,
जेजू ख्रिस्त. तरी एफेजांत तर्काक दवरलो विशय मोरये विशयान जावन आसलो. आनीक एफेजाच्या सभेन मोरयेक ती देव माता म्हणून परगट उसारले. जेजूचे सैम मनशा सैम वा दैवीक सैम या दोन्ही सैमां ताका आसलिंगी म्हणलो दुबाव आयिल्ल्या वेळार जेजूक दोन्ही सैमां आसली तरी तो एकलोच म्हणून एफेजांत पवित्र सभा उसारता. त्या सभेंत मोरयेक लक्ती जाल्ले एक सत मात्र तांणी परगट केले. आनी एक सत उपरांत जावंक आसच्या कॅल्सडन सभेंत पापा लियाव हाणें परगटणी करतना हजर आसल्या बिस्पांनी अशें म्हणलें. आज लियाव मुखांत्र पेद्रू उलयलो. तेदोळ पर्यंत तर्काक आसलो विशय जेजूच्या सैमा विशयांतलो वो आखेर जालो. मोनोफिजिस्ट आनी जेजू थंय एक सैम आसा म्हणलो वाद पवित्र सभेन नेगार केलो. सभेंत हजर आसल्या सडीत बिस्पांनी पापा लियावची शिकोण स्विकार केली. ही शिकोण अशी: देवाचो शब्द मनीस जालो आनीक तो आमचे मदें जियेलो. हें सत परगटलें. वयर विवरिल्ल्या संगतीतावन आमी समजोवचें कितें म्हळ्यार पवित्र सभेन शिकयिल्लें सत मरी देवाची माता. जेजू ख्रिस्त सांगातास देव आनी मनीस आनी तो एकलोच. तशें आसता पवित्र त्रित्वेचो दुसरो जण देव मनीस जाल्लो आनीक तो जेजू ख्रिस्त आनी ताची माता मरी. आमी मरयेक हो मान करतना ती क्रिस्ताची माता मात्र न्हय, ती आमची माता म्हणून आमी वळखता. जेजू ख्रिस्त देवाच्या सृश्टेंत प्रथम फळ. ताणें केल्ल्या सोडवणे मुखांत्र आमी जेजू क्रिस्तातय देवाच्या पुतातय ताची भुरगीं जावंक पावल्या. जेजू मोरयेचो पूत आनी आमी जेजूची भावंडां जावन आसा. तो आमचो व्हड भाव मोरयेचो पूत आनी आमी ताची भावंडां जावन मोरयेचीच भुरगीं जावंक पावता. देखून आज आमी आमच्या मातेक देवाची माता म्हणून आपयतना एक बळवंत मजतीची आवय देवान आमकां दिल्या म्हणून आज आमी संतोसता. मरयेची भक्त आमच्या कुटुंबांक सांगाता हाडटा. सर सान्यांनी सांगाता बसून मरयेचो तेर्स म्हणटना आमकां मरी देवा थंय पावयता. मरयेचे हें भक्तीपण आनी हेर भक्तीपणां तिच्या पुताचो पाटलाव करूंक आमकां कुमक करतात. जेजूची शिकोवण शांती समाधानाची शिकोवण. जनवराची 1 तारीख विश्व शांतीचो दीस म्हणून आचरण जाता. जेजू जावन आसा आमची शांती आनी समाधान. ताचे थंय बाप सगळ्या संवसाराक आपणा थंय राजी करता. तोच आमची शांती आनी समाधान. तर ह्या वर्सा आख्या संवसारार समाधान रास करूं दी म्हणून आमी मागया. गेल्या त्या वर्सांनी आख्या संवसारार जावची घुसपट गोंदळ, आकांतवादिनी करची नासाची कृत्यां, जावची भिरांकूळ नैसर्गीक वायटां, हे सगळ्या सृश्टेचे आनी मनशाकुळाचे समतोलन सुकयता. देव बिलकूल आपल्या सृश्टीचो नास आशेना. कितें वायट तें मनशांत थावन येवचें. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार म्हणटा पातकाची मजुरी मरण. देखून आमी कितें आमच्या बोवारी पळयता त्या वायटांक कारण मनीसच.
फातका मारिफात मोरान फाव जालें जाल्यार देवाच्या कृपे मारिफात आमकां भागयोन पण आनी साश्टाचें जिवीत मेळ्ळें. सांब पावलू ह्या विशयांत आमकां विवरून सांगता, खंय फाताक रास करतले थंय सोम्याची कृपा सडीत आनी सडीत मापान रास करूंक लागले. ही कृपा आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्तांतय आमकां मेळटा. ही कृपा आमकां सडवण लाभोवची कृपा, आमकां देवाची भुरगीं करची कृपा, आमचे फातकी सैम नाश करची ही कृपा जावन आसा. आमच्या उलोवण्यांत आनी कार्यांनी आमी शांती समाधान हाडची हातेरां जावया. खोटेपण आमचे तावन आमी हुमटून काडया आनी खोटेपणाच्या कृत्यांचें खंडन करया. जायते फावटी खोटेपण पळोवन बरे मनीस ताठक जातात वय, पूण हें उसारूंक ते भियेतात. आपणें कित्याक उलयचें? हांव तर उलयलो, हांवूय दुस्मान जातलो, हांवूय कश्टांक सांपडटलो, असलें चिंतप सारकें न्हय. बरें चिंतया, बरें उलोवया, बरेंपण आमी उखल धरया, बरेंपण मुंदरूंक आमी सदान करया. अशें आमच्या कुटुंबांनी, समाजींत, आमच्या परिसरांत, वाड्यांत समाधान हाडूंक आमी पावतले. ह्या सर्व आमच्या निचेवांचेर ह्या नव्या वर्सा सर्वेश्वर सुबामपणी आमकां आशिर्वाद दिवं. ह्या वर्सा आमी भावार्थाचें वर्स चलयता. ह्या विशयांत येदोळसो आमकां जायती मायेत मेळ्ळ्या. आमच्या गवळी बापान परिपत्रा मुखांत्र आमकां शिकोवन दिल्या आनी कशें भावार्थाचें वर्स आमी आमच्या खासगी जिवितांत, कुटुंबांत, फिरगजेंत, वाड्यांत, वाराड्यांत दियेसिजी अंतार चलय म्हणून आमकां तांणी सुचना दिल्यात. आमकां मेळिल्लो भावार्थ देवातावन आमकां लाबल्लें धर्मार्थ देणें. हें देणें राखून व्हरूंक कातोलीक पवित्र सभा आमकां विविध वांटो दाखयता. पोर्ता फिदेई म्हणल्या आपल्या अपोस्तलीक पत्रांत पापा बेनेडिक्ट 16व्यान पवित्र सभेचो दारवटो सदांच आमकां सगटांक उक्तो आसा म्हणून परगटला. भावार्थांत पयस आसच्यांक तांचें समर्पण परत करन तांणी फाट घेवंक उलो दिला. ह्या वर्सा 50 वर्सां आदीं वातिकन दुसऱ्या महासभेन शिकयिल्ली पवित्र सभेची शिकवण आमी परत शिकोवंक जाय. 20 वर्सां आदीं पापान पवित्र सभेची दोतोन परगटलेली हाचें आमी अध्ययन करूंक जाय. अशें आमच्या भावार्थाची जाणवाय आनी पवित्र सभेची शिकवण जोडूंक ह्या वर्सा आमी सदान करिजे. तर ह्या वर्सांत आमी बरें आदारया, बरेंपण पळोवया आनी बरेंपण आमच्या परिसरांत रुपीत करूंक आमी पेसाडया. हें करूंक सर्वेश्वर आमचेर तसो आशिर्वाद घालूं आनी आमकां सांबाळूं. ह्या वर्सा सर्वेश्वर प्रत्येक तरान आमचेर सर्वांचेर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश घालूं आनी आमची दया करूं. आमेन.